तेन्ना आमी म्युन्सिपाल्टीन येयल्ली MLA कडेन आनी शिवो कडेन. तेन्ना शिवोनूय सांगलें आमकां आनी MLAनूय सांगलें आमचे कितें प्रश्न आहा ते सॉल्व करता आनी नळ बीन ना आमकां नळ बीन घालून दिता सांगलो आनी पायपान जे मातशें ते हे गटार ते बारीक आहा ते आमी इन्स्पेक्शन करता आनी सारकें करून दिता म्हणून सांगलें आनी बरें सांगली उतरां. इतलें हे 2 उतरां सांगून हांव म्हाजें कबार करता. आनी हे पळय कातरतले आहा त्या कातरतल्यांकूय तेणी आतां सांगलां की तुमी क्लीन दवरा, तुमकां नळ दिता, तुमकां कुशीन मिटर दिता ते तुमी पयशे फारीक. आनी आमकांय सांगलां नुस्तेकारांक तुमकां नळ दिता ते तुमी कुशीन पयशे हे करून फारीक करा, तुमकां हो घालून मिटर बीन घालून दिता सांगलां. दिवन आमी ओके दिसाक आमी 50 रुपया दिवन एक भाजी हाडटा दिवची. आयकल्यार म्हाजो फ्लॅट लागीं आहा म्हणून हांव फ्लॅटांचे हाडटा गोंया बॅरल भरून दिवपाक थंयसर. आतां अशें ते आमकां दिता जाल्यार बरें जालें न्हू. कोण उदीक व्हरता तांकां 20 रुपया बाटलेचे दिवले आनी बरो न्ही. मागीर आमी बील फारीक करता ते. उदीक ना मार्केटान हाडचें पडटा न्हू. आतां उदीक मागला दिता म्हटला उदीक उदकाक काय म्हटल्यार मनीस बी येयल्लो आसा धुवपाक तेंकां ते मागीर धुतात तेन्ना ते उदीक हाडटाले वचोन तांकां सांगलां तुमकां एक प्रायवेट कोण मिटर बसून दिता नळाचो तेतून तुमी उदीक यूज करा, तुमचें कितें बिल तुमी पे करा ते बीन तुमच्या. आमी ओके बरें जालें न्हू. आनी 50 रुपयाची एक बालदी हाडच्या बदले 4 बालद्यांनी 50 रुपया आनी दुसरें ते आमकां गणपतीचे आमचे आहा थंयसर न्हू ते थंयसर नुस्तें कापता कोवळां पडटा वचून बरें दिसना. आमी सांगलें थंय आमकां ते दुसरे कडेन आमकां शिवोन केन्ना जागो दिता म्हणटालो थंय आमकां इल्लो जागो दिल्यार जाता अशें म्हणून सांगलां तांकां. तेणी आनी लेटर बरें आनी दिवन सांगलां ते आमी तांकां दितात ते चड बरें जालें न्हू. मागीर गिरायक येता कितें केलां गो थंय म्हणटा गणपती कडेन तरी लीक करता तितले ती धाडयता न्हू ती कोवळां वचून थंय पडटा. कित्याक गेल्ली तुमी म्युन्सिपाल्टी? बाजारांत पळय नुस्तें खाताची भुरगीं आसा. पयलीं सरांचे डॅडी आसलो पळय तेन्ना तेंचे 3 भुरगे दिल्ले, एक कटींग करपाक, एक कोवळां मारपाक आनी एक क्लिनींग करपाक जाग्याचेर पडटा पळय 3 दिसा. पूण आतां जाले 15 दीस जाले तांकां फक्त एकूच मनीस कटींग करा म्हणून सांगलां. एक मनीस बाय कटींग करपाक जायना. कोवळां मारूंक जाय, क्लिनींग आसा, तांकां उदक लागता, साफ सफाई आसा, एका मनशान कटींग जायना. म्हणजे बारीक नुस्तें खातरपाक तांकां घेवपाक प्रॉब्लम जावंक लागलो. कंप्लेन दिल्ली तेणी कितें बारीक नुस्तें कातरिना म्हणून. म्हाका सांग बारीक नुस्तें कशें खातलो? एक मनीस एक इसवण कातरून बसतलो, सुंगटां साफ करतलो, वेल्ल्यो कातरतलो, तांल्ल्यो कातरतलो, बांगडे कातरतलो. एका मनशान इतली कामां जायना न्हू. म्हणून त्या खातीर मागपाक येयल्लीं आमी तांकां एक 2 मनीस दिया. म्हणजे एक कोवळां मारली जाल्यार एकटो कटींग करतलो आनी दुसरो उरता तो मनीस साफ सफाई करतलो म्हणून हें मागपा खातीर आमी सरां कडेन येयल्लीं. आतां सद्या कितले जाणां आहा? आतां सगळे जाण आमी ऑलरेडी 13 लोक आसलो पयलींचे ओनर म्हणपाक. आतां 21 भुरगे जाल्ले आसा थंयसर. आतां 13 जाणांनी नांवां घेतल्या तेंच्यांनी. आतां बाकीच्या भुरग्यांक सांगता म्हटल्यार कितें पयशे म्हळ्यार सगळ्या भुरग्यांक दिवनी तशें कांय ना. तेंच्या मुळे पोट आसा तांकां भुरगीं नासता. आतां मागपाक गेल्यार सरान सांगलें 10 मिनटां दी आपूण पयलीं ते सांगता म्हणून. ओके. आमचे ते नुस्तें कापपाचे प्रॉब्लेम जाले सरान आमकां सोल्व करून दिले. एक भुरगो कातरपाक आनी एक भुरगो कोवळां मारपाक, एक भुरगो साफ सफाई करपाक. आमचे मागीर तेणी करून सगळे तुमी कितके जाण आहा टोटल? आमी सगळे पयलींचे 13 जाण आतांचे वाडून 21 जाण आसले. प्रॉब्लेम कितें जाता? प्रॉब्लेम काय ना तेच असले आमचे लोकांचे बारीक बारीक नुस्तें येता आमकां ते करून दिवन ते बिल्डिंगांत साफ सुथरे करून दिवंक जाय. आतां ते 15 दीस जाले ना बुलाक पडलेले. आतां ते कंप्लेंट बी सराक गेले न्ही. आतां कंप्लेंट आतां आमचे सारके सरान करून दिवपाक आमी करून फिश कटींग जे आसा ते एरियेचे खुबशे कंप्लेन येताले की कोणी रेंटाक दवरला किंवा आनी कितें जालां. सो त्या खातीर आमी पळोवपाक गेल्ले आमचे नदरेन येयले की 4 जाणां बसता एका जाग्यार. एक जागो तेंच्या वांगडा 3 जाण 4 जाण. सो म्हापसा म्युन्सिपाल्टी कडल्यान तांकां एक हे गेली ऑर्डर की एकट्यान आपलोच हें सांबाळप, कोणाक वेंडर्सांत बसप ना. थोडे मागीर आमकां फोन येयले म्हापशा कडल्यान चडशे की आमकां त्रास जाता नुस्तें कापपाक. व्हडलें नुस्तें कापता, बारीक नुस्तें कापना. मागीर आयज सडनली म्हाका दिसता एका म्हयन्या नंतर कशें ते आयज सडनली आमकां मेळपाक येयलें. हांगा आसले आमचे जे म्हापसा आमदार CEO हांव तेजे चेअरमॅन. आनी तेजे वचून डिस्कशन जालें तेंचे वचून आमकां कळ्ळें की कशें कितें इशू आहा.
तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमी तांकां सांगलें दुसरो पर्पज क्लिनींग आमी पळयतात तेंचे कडेन की क्लिनींग सारकें बुरशे पर्यंत जाल्लेलें आसा आनी प्रत्येक वेंडराची जबाबदारी की आपली एरिया क्लीन दवरप सो तेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केली एक नळ आमकां दिवचो स्पेशली म्हणजे कटींग एरियेक आसा सो आमी तेचे वयरसून आमदारान ऑलरेडी एई कडेन उलयलें आसा तेची अरेंजमेंट आमी करपाचे प्रयत्न करता आनी दुसरी गजाल ते तीग जाण दिता किंवा भाड्याक दिता हे तसल्यो गजाली थोड्यांचे एक दोन जाणांचे चालू आसा वेंचर सो तेच्या बद्दलूय आमचें डिस्कशन जालें आनी तुमचो निर्णय जो आसा आमी तांकां आतां डिस्कशन करून सांगतले कशें करून तें आनी कांय ना बाकीचें आमकां म्हापशे कडल्यान चडसो फोन येतालो की लेट जाता नुस्तें कापपाक मागीर व्हडलेंच नुस्तें कापता बारीक कापिना सो तेचे वरसून आमी तांकां सांगलें की त्रास कोणाक जावपाक जाय टोटल कितले जाणां आहा वेंडर्स टोटल तेंचे आसा टोटल 21 जाणां आसा वाडोवपाक लायल्या तांकां वाडोवपाक लागना तेंचें सांगना की मेन आमकां पर्पज आसा तो क्लिनींग पर्पज आसा कारण पळय मातशें हांव एक दोन दीस जर क्लिनींग करूंक ना जाल्यार अक्षरशे कितें पडटा आनी ते म्हाका दिसता जावपाक जायना खंय आपली एरिया आसा ती क्लीन आसपाक जाय कारण आमी तेचेर पोट भरता सो ती एरिया क्लीन करपाची जबाबदारी तेंचेर आसा आमच्या म्युन्सिपालिटीचे करतात सरावंडींग बट जे कापता तेजे कोणची ती हे आसा सगळें ते करपाची जबाबदारी तेंची आसा आनी आमी तांकां सांगलेलें आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.